सगल्यांक आयज हांव करता गोवन रेचाद मसाला. गोवन रेचाद मसाला करपाक म्हाका लागतले 24 काश्मीरी चिलीज, 24 गार्लीक, 1 इंच आलें, 1 पियाव बरो भाजला हांवें तो, 1 टीस्पून जिरें, 20 ग्राम्स हांवें आमसाण घेयल्या, तिकी घेयल्या हांवें 1 इंच, 1 टीस्पून हांवें घेयला मीठ आनी हांवें 20 मिरयां घेयलें, 1 टीस्पून घेयला हांवें हळद आनी 1 टीस्पून हांवें घेयल्या साकर. हिंगासर हांवें 180 ml विनिगर घेयल्या. आतां हांव हें सगलें वांटतलें. आतां हांव हें सगलें मिक्सरान घालून वांटून तेजी पेस्ट करता. हो चोय आतां रेचाद मसालो वांटून रेडी जाला. ही म्हजे गोवन रेचाद मसाल्याची रेसिपी तुमकां लायक जाल्या जाल्यार आनी असले व्हिडिओ तुमकां आनीक पळोवपाक जाय जाल्यार म्हजे चॅनलाक लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. देव बरें करूं.